कॉलेजचे गार्ड आणि त्यांचे फॅकल्टी असोसिएशन्स त्याच्यामध्ये त्यांच्यानी जो स्ट्रायक करपाचो चिंतलेलो त्या संदर्भात काल हांवें ताका आफोवन घेतले. तांचे असोसिएशन डीन गोवा मेडिकल कॉलेज MS गोवा मेडिकल कॉलेज हांच्या बरोबर डिस्कशन्स केले. तांच्यांनी म्हाज्या मुखार एक 7 डिमांड दवरले. ते 7 डिमांड जे आहा तेजे डिटेलान डिस्कशन जाल्या उपरांत ओके तांचे 7य डिमांड तशें पास केल्या. इन्क्लुडींग जशें म्हणटा की व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी अलाउड करप ना किंवा इन फ्युचर तांकां प्रोटेक्शना खातीर हांगासर नवीन PSI अपॉयंट करप आउट पोस्टाचेर आणि बाकीचे पुलीस फोर्स एडिशनल 50 पुलीस फोर्स दिवप आणि अशा आणि जो इन्सिडंट जालो त्या पद्दतीचो इन्सिडंट इन फ्युचर परत एकदा केन्ना जावचो न्ही हे तेंचो डिमांड आशिल्लो. ते इन्क्लुडींग देअर विजिलन्स कमिटी विच इज नाव हेडेड बाय द सेक्रेटरी हेल्थ Dean of Goa Medical College, MS of Medical College and the HOD member of that concerned department आणि कितें जालें आनी कन्सर्न प्रोटोकॉल जे आसा पळय हे सद्या वेळार फॉलो केले वयतले. त्या खातीर हे सगळें कन्सिडर करून तांच्यांनी म्हज्या उतराक मान दिवन गार्ड डॉक्टर्स बाकीचे फॅकल्टी डॉक्टर्स आणि सगळे कन्सल्टंट्स हांची आतां मिटींग जावन तांच्यांनी हो स्ट्रायक कॉल ऑफ करपाचो ठरयला. हांव तेंचे खरोखरूच म्हणजे गोंयच्या जनतेच्या इंट्रस्टान आणि गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या इंट्रस्टान तांच्यानी हे केला. त्या बद्दल तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सातत्यात गोवा मेडिकल कॉलेज ही आमची अपेक्स मेडिकल कॉलेज आसा. गोंयांतलो कितेंय इन्सिडंट जर जालो आसत जाल्यार सगोदीत लोक सगळे हांगासर येता आणि अशा पद्दतीचो स्ट्रायक जावप हो योग्य नाशिल्लो लोकांच्या इंट्रस्टान. कारण स्ट्रायक चालू उरलो आसत जाल्यार पेशंटा खातीर आणि आमच्या लोकां खातीरच योग्य नाशिल्लो. ताज्या खातीर हांवें बेगिनात बेगीन इंटरव्हीन करून तेंच्यो बाकीच्यो सगळ्यो मागण्यो मान्य केल्ल्यो आसा. हांव परत एकदां म्हणजे डॉक्टरांचो समेस्त गोंयच्या जनतेच्या वतीन हांव तांच्यानी स्ट्रायक करूंक ना हाच्या खातीर हांव तांचो उपकारी आसा. रुद्रेश हांणी बी मोठ्या काळजांत बाकीचो जो इन्सिडंट जालो तो इन्सिडंट ताणें विसरून तांच्या बरोबर मेळून सातत्यात गोवा मेडिकल कॉलेजीत काम करतले. हांव इतकेंच सांगता आणि स्ट्रायक ते करचे ना हे तेंच्यांनी म्हाकाय प्रॉमिस केला. त्या पद्दतीन गोवा मेडिकल कॉलेजीतले फुडलें काम हे व्यवस्थितरित्या चालू उरतलें. तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पोस मरे टायर झाल्या मरे मुझे भाषे हड्डे झाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वा. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.